तुमचे नाव सांगा। श्रीधर गोलतेकर। श्रीधर बाब, हे केन्ना हांगासर वेल फिश हांगासर दिसना गेले? हे आता 2 वरां वयर जाले। आमकां वास येता शेकवाल्यान। म्हाका हांगासरल्या एका शेकवाल्यान स्मॉल वागातोरच्या फोन केलो। आमची शेकां वज्रान आसा हांगा, वज्रान आसा आमी सद्या आतां। फोन केलो, वास येता म्हणून हांव पळोवंक गेलो जाल्यार थंय वेल आसा। हांव येयलो पळय जाल्यार खरेंच एक 10-15 मिटर तरी जिती आसतना आसतली, इतली वेल व्हडली। आता सध्या ती डिकम्पोज जाल्या, सारकी पिड्ड्यार जाल्या, म्हणजे ती मरोन खूब दीस जाल्या आनी ती वॉश्ड आउट जावन आमच्या दर्याक येवन पावल्या। आता इतलो वास येता तो सारको ला म्युजिका कडसून सारको रोमियो लेना कडेन वास येता, म्हणजे आख्ख्या फूल बीच स्ट्रेटाक हो वास येता। आनी तितून तेचे बॉडी पार्ट्स जे आसा ते थोडे हांगा दर्याचेर पडलेले आसा। ते आमच्या हेल्थाक सामके वायट। हांगा इतले जाण शेकवाले आनी तेंचे कामगार न्हिदता, तेंच्यो फॅमिली आसा थोड्यांच्यो। ते आतां आमी हांवें एका ऑफिसराक, फॉरेस्ट ऑफिसराक हें केलां, ताका मॅसेज दिल्या की बाबा अशें जालां हांगा, तेन्ना येवन मातशें पळया, खबर घेयात। आतां ते बेगीनच्या बेगीन तेची विलेवाट लावपाची, ना जाल्यार हें फूल बिचाक आतां सद्या तरी बिचाक कोण कस्टमर ना, कोण आसना गरमेक लागून। दिसाक एक 500 ते 600 रुपया वा 1000 रुपया जाता चडान चड गिरायक, म्हणजे कोणूच बिचार ना। आनी फाल्यां तर हो वास असो उरत आनी हें अशेंच उरलें जाल्यार फाल्यां बिचाक कोणूच रावपाची शक्यता ना। आनी हें खरेंच सगळ्याच्या हेल्थाक वायट। हें बेगीनच्या बेगीन काडचें। आनी आतां देगेक पळोवंक वयशी दर्याचेर जाल्यार ऑयलीचे बारीक बारीक ऑयल, म्हणजे आमी केन्ना दामर हें म्हणटा ते दामर न्हू, ती एक्चुअली ऑयल आसता। जे बोटी ज्यो दर्यान पॉल्युशन करता, सोडटा ऑयल, ती आतां आनी धडेक लागता। ह्या दिसांनी असो गोबरो मेल्लो मेवळा, बारीक बारीक नुस्तें खूब मेल्लें मेवळा, म्हणजे तें एक कारण आसूंक शकता की तेची बॉडी पोल्यूट जावन तेका पॉयजनींग जावन ती मरोंक शकता। अशें कितें तरी जावंक शकता, कारण नेमकेंच खबर ना, पण ती अशें जालां सद्या। अशें हेची दर्याची वाट लागता, सगळ्यांक वायट। हे आतां ऑयल बारीक बारीक येता आनी आतां सद्या पळय हेचे पिसीस आसा, बॉडी पिसीस, ते येवन दर्याचे देगेक पडलेले आसा। श्रीधर बाब, तुमकां कितें दिसता, ही वेल फिश आसा न्हू, ते कशें कितें मेला आसतलें आनी हांगासर कशें पावले? ते भायर दर्याक मेला खंय तरी, भायर खंय तरी कितें जाता। हांवें आत्तां सांगलां तशें, हे एप्रील मे म्हयनो येयलो म्हणटच बोटी वयर काडपाचो टायम जाता। आनी म्हाका तरी अशें दिसता की तेन्नाच ते ऑयल जावं कितें तरी कॅमिकल पोनाक उरलेले ते भायर सोडटात। आनी आमी म्हणटा ते दामर गुळे येयले, ऑयल गुळे येयले, तेच ते कितलीशींच नुस्तीं मरोन पडटा ह्याच सिजनाक। आनी जो गोंयचो लोक जो खारें उदक न्हांवपाक येता न्हू, तांकां ते दामराच्या हितून आनी ऑयलीच्या हितून पांय घालून चलचें पडटा। हें खंय तरी दर्याक पॉल्युशन जाता। सरकाराक फक्त कितें दिसता, फक्त दर्या देगेकचें कोण पॉल्युशन करता तें दिसता, पण हे बोटी आनी कितें आसता दर्यान ते पोल्यूट जाता, दर्या पोल्यूट जाता, तो केन्ना सरकार चॅक करपाक वचना, म्हाज्या तरी हिसपान अशें दिसता। आतां आमी पळयलां की सद्या खंय तरी सारकें डिकम्पोज अवस्थेन आसा, हे जायत आसा। कितें बेगिना काडचें हें, नाल्यार फाल्यां सकाळीं कितें जावंक शकता? शुअरूच हे आमच्या हेल्था कडेन, आमच्या हेल्था वांगडा खेळटा ती आतां, कित्याक हे येदे व्हडले पळय सगळें कुसलां आनी सगळें येवन वयर पडटा आनी वास आख्ख्या बीच स्ट्रेचाक पडला, म्हणजे हो वास आमी स्वास घेवन भितर वयता। तो आतां हांगा रावप सुद्दां सारकें मुश्कील। बेगीनच्या बेगीन ते कन्सर्न डिपार्टमेंट, चड करून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, तेणें ते काडपा जाय बेगीनच्या बेगीन आनी तेची विलेवाट लावपाची। खंय पडटा हें सारकें? हे सारकें वज्रान आनी स्मॉल वागातोर पडटा। स्मॉल वागातोराक वज्रानूय नांव आहा, स्मॉल वागातोरूय आसा। आनी एक्झॅक्टली हे पयलीं हे आसलें क्रोनिकल आसलें पळय, थंय आसा। तर अंदाजे कितले मिटर लांबी कितें आसतली? ही आतां कमीत ती आतां दिसता तेजी हाडां दिसता, सांगाडो दिसता, तो 10 मिटर सुमार आसा आनी थोडें हें उरलां। आनी ती जिती आसतना कमीत ती 15 मिटर तरी आसपा जाय। 15 मिटर? हय, शुअरूच आसतली। कितें आयडिया आसा दर्या पासून कितले भायर आसता, म्हणजे ह्या न्हू बॉर्डर जी आसा, बीच आसता, तेच्या कितले दर्या मिटर भायर आसता ती? सादारणपणे आमच्या दर्याक येयना ती। जेन्ना शीक जाता वो चुकोन दिशाभूल जाता वो कितें तरी तेका आडखळ येता,
तेन्ना ती दर्या देगीक पावता. पूण आमच्या अशा दर्याक लागीं वेल आसना. डॉल्फिनां आसता, गादे आसता, पण वेल आसना. वेल आसा ना. वेल आसना. वेल असली वेल हांवें 1994 शेक स्टार्ट केल्लें हांगा. तेन्ना पयली एक 15 मिटराची वेल आसली आनी दुसरी आसली ती 3-4 मिटरांची, ना 6 मीटर, म्हणजे एक व्हडली एक ल्हान. म्हाका पयलें कितें दिसलें, फॉरेनर कोण पळोवपाक लागलो ते कितें काय म्हणून. हांव वचून पयलें सकाळी फुडें हांव शेकार न्हिदलोलो, उठून पळयता जाल्यार एक व्हडें टर्न जाता न्हू, उलटें व्हडें व्हांवून येता तशें दिसतालें. पळय जाल्यार ती वेल आसली, एक व्हडली आनी एक धाकटी. ती ह्या खडपा कडेन येयली आनी अशी भोंवली, खडपा कडेन रावंड मारलो आनी परत भायर गेली. ती वाट चुकोवन एकदां येता. तरी आनी कितें रिजन आसूं शकता, कितें कोणाच्या बोटीक फॅनाक लागून? शुवरूच आसूंक शकता. खंयचे बोटीक आपडल्या जावंक शकता, फॅनाक लागल्या जावंक शकता, वो तेका आनीक कितें दुयेंस जावपाक शकता, वो तेंचे एजूय आसूंक शकता न्हू. तेंचे तितले वर्सांनी ती जाणटी जावन मरोंकूय शकता, सांगूंक शकना. पूण ही आतां सद्या आयज रातभर उरली जाल्यार कितें? आयज रातभर उरप म्हणजे हे सारकें. फाल्यां कोणूच बिचार दिसपाचो ना. आनी कुत्रे येवन कितें करतले, ती समज बिचार उरली आनी तेका कोणें गायड करपी कोण पावोंक ना, फॉरेस्टाचे कोण मनीस पावोंक ना, जाल्यार हांगा कुत्रे खूब आसा. ते खातले आनी ते मरतले. आनी ते मरपाचे सोड, ते पिसो कुत्रे तो पिशे जायत न्हू, ते मागीर रेबिजाक महाभयंकर हें आसा. जाता तितल्या बेगीन एक काडूंक जाय. ही जाता तितल्या बेगीना. आनी आतां जाता जावन आतां टायम कितें जाला, आतां जाले 12. आतां तरी कोण एक येवन हांगा कोण पुलीस वो कोण तरी येवन हे आतां मेला न्हू, ते फॉरेस्टाचो आतां एक मनीस येवन चॅक करून गेला. आतां तेंचे कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे डॉक्टर आसता, कोण आसता, तेंच्यांनी येवचें, तेजो पोस्टमॉर्टम करचो आनी ते कशें मेला, कित्याक मेला आनी केदें व्हडलें आसलें तें कळपा जाय. कित्याक तें आतां अर्दें तुटलेले हितून आसा कंडिशनान. ते फूल ना आतां, ते डिकम्पोज जाला आनी तुटला. तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आनी हेंकां तेंचे डॉक्टर आसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे, स्पेशल डॉक्टर्स आसता ते चॅकअपाक, म्हणजे पोस्टमॉर्टम करतले आनी तेंच्या हाडाचो DNA बी करून तेंकां खबर कळटली की ते कितले व्हडले आसले आनी ते कशें मेला. तेंकां एक कारण मेळोंक शकता. हो तेंच्यांनी शोध लावपा जाय. कित्याक अशें दर्याचें हें कमी जावपाक फावना साद्या पोल्युशनाक लागून वो कित्या खातीर. ते दर्याची जी गिरेस्तकाय आसा ती तशी उरपाक जाय. नमस्कार, आमी आसा सद्या वागतोर ओझऱ्या बिचार हांगासर. अशी सद्या इन्फॉर्मेशन हांगासर आमकां बिचार मेळिल्ली आसा. हांगासर एक कमीत कमी 10 ते 15 मिटराचे जे वेल फिश आसा ते खंय तरी बिचाचेर आढळलेले आसा. सद्या वेल फिशाक जर पळोवन अशें दिसण्याक येता की हे सद्या डिकम्पोज कंडिशनान आसा. आनी म्हायती अशी मेळिल्ली आसा की कमीत कमी 2 वरां जावन गेली हे बिचार आढळलेले आसा. हे बिचार कशें पावले हेजे नेमकें कारण आमकां कळना. हे कशें मरण पावले हे नेमकें आमकां कारण कळना. पूण वेल फिश जे डिकम्पोज कंडिशनान जे बिचाचेर आढळलेले आसा ताका पळोवन जर अशें दिसण्याक येता की कमीत कमी हे खंय तरी एका बोटीक लागले वो बोटीचे जे फॅन आसतात ताका खंय तरी लागले आनी दुखावले गेले आनी त्याच कारणान खंय तरी मरण पावले अशें कळून येता. पूण दुसरो प्रश्न जर पळयत जाल्यार सद्या दर्या खंय तरी पोल्यूट जाता. दर्याचेर देगेक खंय तरी जे ब्लॅक बॉल्स येतात ते येता आनी खंय तरी जी दर्यान एक ऑयल आसा त्या ऑयली कारणान पासून खंय तरी हे मरण पावला काय हो एक सद्या प्रश्न निर्माण जाता. हांगासरले जे काही लोकल जे वागातोर बिचार ओझऱ्यान जे शेक ओनर्स आसा तेंच्या कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया की हे सद्या बिचार कशें पावले, हेजें नेमकें कारण कितें आनी बिचार पावले जाल्यार ते मेल्ल्या अवस्थेन आसा आनी ते मेले कशे काय हेजेर सद्या आमी अपडेट जे आसा ते हांगासरले जे लोकल जे आसा शेक ओनर्स वगैरा तेंच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करुया. पूण सद्या जर आमी पळयत जाल्यार वागातोर बिचार हांगासर जे वेल फिश जे आढळलेले आसा मेल्ल्या कंडिशनान ते सद्या खंय तरी डिकम्पोज जाला आनी सारको वायट वास हांगासर सद्या निर्माण जाल्लो आसा. जर खंय तरी हे आयच्या दिसा जर काडूंक ना जाल्यार फाल्यां सकाळ मेरेन जे खंय तरी सारके आनी पिड्यार जातले, कुसले वयतले आनी जे हांगासर जे स्ट्रीट डॉग्स जे आसा ते बिच्या सायडीक भोंवतात ते खंय तरी हे खावपाचो प्रयत्न करतले आनी खंय तरी दुर्गंधी सगळे कडेन स्प्रेड जातली. तशी अपडेट आमकां ह्या वेल फिशा बद्दल आनीक मेळत रावतली. तशी अपडेट आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राहा तुमी इल्गो खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे वागातोरच्या.